चला तुटात जागच यात गोय हरित ग्रीन आणि क्लीन दवरपा खातीर सगळे मिळून क्रांती ज्योत पेटोवया। विकसित भारत 2047 बरोबर विकसित गोवा 2037 करपाक सगळे वावरूया। क्रांती दीस कार्यावळीत मुख्यमंत्री सावंत उलयलो। असोळणेच्या दोतोर जुलियांव मिनेचिसांच्या घरांतल्यान पेटिल्ली क्रांती ज्योत। क्रांती दिसा पयलीं डॉ. लोहियान पणजे घेतिल्ली सभा। गोयभर मनयलो 19वा गोय क्रांती दीस। मंत्री रवी नायक, मंत्री सुभाष फळदेसाय आणि आमदार दिगंबर कामतीन हुतात्म्या स्मारकाक ओपली आर्गां। प्रतापनगर दारबारणे चलयेचो खून फिल्मी स्टायलीन। चरित्रेच्या दुबावावेल्यान प्रियकरान काढलो मोगिकेचो काटो। दुबावितान दिली जबानी। महाखाजन धारगळ कोलवाळ पुला लागसार सोरो व्हरपी कंटेनर ट्रकाक लागलो उजो लागतकीर ड्रायव्हरान काढलो पळ। सोरो कायदेशीर आशिल्लो काय बेकायदेशीर, लोकांक पडला प्रश्न। आणि अहमदाबाद विमान अपघाताचे प्रकरण ताजे असतानाच गोंयानूय घडली काळीज पिळवटान उडोवपी घडणूक। गोंय लखनौ विमान अचकीत सकयल आयिल्ल्यान प्रवाशांमदीं पातळिल्लो भय। आता खबर विस्तारान। चलात उठात जागेच हयात गोंय हरित ग्रीन आणि क्लीन दवरपा खातीर सगळे मिळून क्रांती ज्योत पेटोवया। विकसित भारत 2047चे सपन पुराय करता आसतना विकसित गोवा 2037 करपाक सगळे वावरूया। क्रांती दीस कार्यावळीत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयलो। क्रांती दिसा निमतान मुख्यमंत्र्यांनी हेर फुडाऱ्यांसयत क्रांतीवीरांचो उगडास करीत वीरांक आर्गां ओपली। खरें म्हणजे आयच्या भुरग्यांक गोंयचो इतिहास खबर आसप गरजेचो आसा। ज्या राज्याचो इतिहास जी भुरगीं जाणटा तांचो फुडार आनी तांचें भविश्य हेंय खूब बरें आसता। म्हणून तर 19 डिसेंबर आसतलो, 18 जून आसतलो, अशे वेगवेगळे दिन आमी सदोदीत मनयता। ज्या निमित्तान म्हणजे परत एकदां ह्या इतिहासाची उजळणी जावची आनी लोकांच्या समोर ह्या इतिहासाक याद दवरपा खातीर आमी सगळे जाण म्हणजे तयार आसचे। 451 वर्सांच्या जुलमी राजवटींतल्यान आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा की जी जुलमी राजवट गोंयच्या कितल्याशाच लोकांनी सोंसली आनी तेन्ना जो उलो मारिल्लो की सगळ्या जाणांनी एक जावपाची गरज आसा। हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक हे सगळे जाण एक जावन ह्या पोर्तुगीज जुलमी राजवटीच्या विरोधात लढपाची गरज आसा आनी तीच तर तेन्ना सगळ्या जाणांनी एक जावन खरें ह्या स्वातंत्र्य लढ्याक सुरवात केली म्हणून हे पॉसिबल जालें। आयज ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा तेन्ना क्रांतीची ज्योत पेटयली गोंय मुक्त करपा खातीर। आज क्रांतीची ज्योत पेटोवपाक जाय। गोंय हे हरीत क्लीन आनी ग्रीन दवरपा खातीर आमकां ही ज्योत पेटोवपाची गरज आसा। तांच्यांनी नेमको म्हणजे तांच्यांनी जे बोट दवरलें की गोंय जर आमी नितळ दवरलें, गोंय जर आमी स्वच्छ दवरलें जाल्यार गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट हे आनीकूय मोठ्या प्रमाणात वाडटले। गोंयचें नांव आज ग्लोबली आमी पळयता, बट तें आनीकूय बी तशाच पद्दतीन दवरपा खातीर हो फक्त सरकाराचेंच काम न्ही तर प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा। म्हणून तेन्ना स्वातंत्र्य सैनिकांनी दिल्लो त्याग हो आमी विसरून उपयोग ना। आमचें सातत्यान बारीकशें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या गोंया खातीर ग्रीन आनी क्लीन दवरपा खातीर आमी वावुरतले। हे जे आसा पळय न्ही हाजो ह्या स्वातंत्र्याचो दुरुपयोग आमी करचे ना। तांच्यांनी जें म्हटल्यार आमी सातत्यान लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन दवरपा खातीर, क्रायम डिटेक्शन करपा खातीर गोंय राज्य हे सातत्यान एक नंबराचेर आसा। पण हें सगळें करता आसतना लोकांनी थोडेशें शिस्तीचें जर पालन करीत जाल्यार आमी सगळ्या बाबतींत एक नंबर जावपा खातीर आमी सदोदीत फुडें आसतले। आमी गोंयची म्हणजे GDP पळयता, पर कॅपिटल इन्कम पळयता, बाकीच्या देशाच्या बाबतींत आमी बाकीच्या राज्याच्या बाबतींत आमी एक नंबराचेर आसा। आणि इतर सगळ्या गोष्टीच्या बाबतीत आणि विकसित भारत 2047 हे स्वप्न साकार करता आसतना विकसित गोवा 2037 हे स्वप्न साकार करपा खातीर खरी साथ जाय ती पुराय नागरिकांची। हांव आयच्या ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा समेस्त म्हाज्या गोंयकारां कडेन मागता की चलात उठात, परत एकदा जाग्यात आयात आणि विकसित गोवा 2037 पर्यंत आमकां हे गोंय विकसित राज्य म्हणून हाडपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आपल्या परीन जरी तुम्ही केलो आसत तर आमकां चड उशीर लागचो ना।
गोंय मुक्तीचे क्रांतीक 19 वर्सां पुराय जाल्यात आनी आमी क्रांतीच्या 80व्या वर्सांत पांय दवरतात. हो येदो व्हडलो प्रवास करप शक्य जालो तो त्या 18 जुनाक घडिल्ले क्रांतीक लागूनच. 18 जुनाचे क्रांतीन गोंयभर मुक्तीची चळवळ घटमूट केली आनी गोंयच्या मुक्तीचो प्रवास सोंपो केलो. गोंय क्रांती दीस म्हणलो काय दोळ्या सामकार येता ते मडगांवचे लोहिया मैदान. पूण खरेपणी असोळणेच्या डॉक्टर जुलियांव मिनेझीस हांच्या घरांतल्यान क्रांतीची ज्योत पेटिल्ली. पूण मडगांवचे सभे पयलीं लोहिया पणजे आयिल्ले खंय? पळयात खास रिपोर्ट. क्रांती दीस म्हटलो काय दोळ्यासामकार येता ते मडगांवचे लोहिया मैदान. पूण खरेपणी असोळणेच्या दोतोर जुलियांव मिनेझीस हांच्या घरांतल्यान क्रांतीची ज्योत पेटिल्ली. दोतोर राम मनोहर लोहिया आनी दोतोर जुलियांव मिनेझीस जर्मनी शिकताले. राम मनोहर लोहिया बर्लिन विद्यापीठात PhD करताले, जाल्यार दोतोर जुलियांव मिनेझीस मेडिकलाचें शिक्षण घेताले. शिक्षणा खातीर एकाच विद्यापीठात आशिल्ल्यान दोगांयची बरी वळख आशिल्ली. दोतोर राम मनोहर लोहिया कांय वेळ सुशेग घेवपा खातीर असोळण्या दोतोर जुलियांव मिनेझीस हांच्या घरा आयिल्ले. 18 जुनाचे क्रांती पयलीं असोळणेच्या दोतोर जुलियांव मिनेझीस हांच्या घरान तांच्यो बसका जाताल्यो. ह्या बसकांतल्यानूच गोंयच्या क्रांतीचो फुडार निश्चित जालो. पूण लोहिया गोंया आयल्यात ही खबर वाऱ्यार गेल्ल्या कारणान तांकां जुलियांव मिनेझीस हांचें घर सोडचें पडलें. गोंयांत सालारजारशाही आशिल्ल्या कारणान राम मनोहर लोहिया आनी दोतोर जुलियांव मिनेझीस हांकां गोंयांत केन्नाय अटक जावपाची शक्यताय आशिल्ली. ताकाच लागून लोहिया कांय दीस मडगांवां रावले. उपरांत ते पणजे आयिल्ले खंय. दोतोर लोहियान पणजे कांय सभा घेवन लोकांच्या मनांत क्रांतीची ज्योत पेटयिल्ल्याचें आयकपाक येता. गोंय क्रांती दिसा निमतान केपें कॉलेजीच्या इतिहास विभागाच्यो मुखेली दोतोर सुशिला मेंडीस कितें सांगता तें आयकात. जेन्ना लोहिया आनी जुलियांव मिनेझीस VT स्टेशनारच्यान गोंया आयले तेन्ना म्हजो आवय आनी बापूय तेमकां सोडपा म्हणून स्टेशनार गेल्ले आनी बाकीचेय गेल्ले. म्हणटकूच कितें तरी गोंयांक घडटलें अशी आशा आशिल्ली. आनीक लोक म्हणटात की तो रेस्ट घेवपा आयल्लो, तें खरें. पूण लोहिया जसलो मनीस तो बेश्तो रेस्ट घेवपी मनीस न्ही. आनी जुलियांवूय चळवळींक सामको पिकल्ड आशिल्लो, बरयतालो, खूब काम केलां तेणें. जेन्ना तो हांगा आयलो 10 तारखेंतल्यान 18 तारखेर मेरेन खूब प्रेपरेटरी ग्रावंड जालो. आनीक 10 तारखेर जेन्ना तो हांगा आयलो, रोकोजीन आल्मेद म्हणून आमचो शेजारी, तो सगल्यांक वसंत कारेक आनीक दियोनीज रिबेरो आनीक पुरुषोत्तम काकोडकर बाकीचे सगळे एवाग्रो जॉर्ज तेमकां पोस्ट कार्डा वयल्यान नाजाल्यार तोंडांतल्यान सांगताले. आनी न्यूज पेपरांतल्यान एवाग्रो जॉर्ज आमकां न्यूज पेपरांतल्यान एडवर्टायज बरयले की लोहिया आयला, तुमी हांगा येवन मेळचें म्हणून. मागीर तेमची हांगा मिटींग हे घरांक मिटींग्यो जाताल्यो. मागीर जेन्ना आवाज म्हणजे सगल्यांक कळून आयलें की तो हांगा आसा म्हणून, तेन्ना तेमकां भायर सोडचें पडलें. मुर्मगांव गेले, मडगांव रावले, पणजे गेले, कित्याक हांगा रावल्यार अरेस्ट जाता आशिल्ले. राम मनोहर लोहिया बर्लिन युनिवर्सिटी PhD करतालो. ताची PhD सॉल्ट एंड सत्याग्रह आनी ते तेणें सबमीट करून ताका डॉक्टरेट मेळ्ळी बर्लिन युनिवर्सिटी. आनी जुलियांव मिनेझीस बर्लिन युनिवर्सिटींत MBBS मेडिकल डॉक्टर जातालो. सो तेन्नाच्यान तेमची ओळख आनी तेन्नाच्यान ते दोगूय पॉलिटिसायज आशिल्ले. जिनिवा वचोन एसेंब्लींक तेमी एगेन्स्ट द महाराजा ऑफ बिजापूर दे हॅड थ्रोन पॅम्फलेट्स फ्रॉम द गॅलरी सेईंग दॅट द राजा इज सायडींग विथ द ब्रिटीश. सो दे विसिल्ड. सो दॅट लिटल बीट रेव्होल्युशनरी स्पिरीट वॉज देर फ्रॉम चायल्डहूड, फ्रॉम देअर स्टुडंट्स period. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. महाखाजन धारगांव कोलवाळा पुला लागसार एक सोरो व्हरपी कंटेनर ट्रकाक उजो लागलो. उजो लागताच ट्रकाच्या ड्रायव्हरान घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार हो सोरो कायदेशीर आशिल्लो काय बेकायदेशीर तें कळपाक मार्ग ना. उज्याचे घडणुकी उपरांत उजो पालोवपी दळान धांव मारून उजो नियंत्रणात हाडलो. पळयात पुढे बातमी. गोंयच्यान महाराष्ट्र आनी कर्नाटकात मोठ्या प्रमाणात सोऱ्याची तस्करी जाता. फाटल्या कांय दिसांनी पत्रादेवी चॅकपोस्टाचेर बेकायदेशीर सोरो तस्करी करपी ट्रक धरिल्लो. सोरो तस्करीचे प्रकरण ताजें आसतनाच महाखाजन धारगळ कोलवाळ पुला लागसार सोरो व्हरपी एका ट्रकाक अचकीत उजो लागलो. उजो लागताच ट्रकाच्या ड्रायव्हरान थंयच्यान पळ काडलो
ताका लागून हो सोरो कायदेशीर आशिल्लो काय बेकायदेशीर हें कळपाक मार्ग ना. उजो लागताच पेडणे तशेंच म्हापशेच्या उजो पालपी दळान घडणूक थळार पावून उजो नियंत्रणात हाडलो. अबकारी खात्यानूय घडणूक थळार वचून पळोवणी केली, पूण हो सोरो कायदेशीर आसा काय ना हें मात अजून स्पश्ट जावना. आमकां जवळ 748 ट्रकां भितर हाडला म्हणून म्हाका इमिडिएटली आमी टर्न आउट केलो आमचो टीम आनी विथीन 7-8 मिनटां भितर आमी पुलाचेर पावले जाल्यार उजो पेट्टल व्हडलो कंप्लीट कॅबीन गेली ते एल्कोहॉल उजो कॅबीन कंप्लिटली एक्सटिंग्विश केली आनी मागीर तितून बोनेटान आमी ते लॉक खोल्ले आनी भायर लॉक ओपन केले जाल्यार तितून आमकां लिकराची बॉक्सां आसली. तितून आमी इमिडिएटली पुलीस आनी एक्सायजाक कॉन्टॅक्ट केलो. आयज सकाळी म्हापसा सायटींतल्यान पेडणे वचपी एका कंटेनराक आग लागली. धारगळ कोलवाळ जो पूल आसा तो पूल क्रॉस केल्या उपरांत काही अंतराचेरच ह्या कंटेनराक मुखार आग लागल्यान व्हडा प्रमाणात कंटेनराची नुकसाणी जाली. पेडणे अग्निशामक दलाक कळयल्या उपरांत पेडणे अग्निशामक दलाचे अधिकारी म्हापसाय अग्निशामक दलाचे अधिकारी घटनास्थळी पावले आणि आग आटोक्यात हाडपाचो प्रयत्न केलो, पूण कंटेनरान फाटल्यान व्हडा प्रमाणात सोऱ्याची निर्यात करपी जी बॉक्सां आशिल्ली ती बॉक्सां तो सोरो खंयच्यान हाडला हाचो आजून मेरेन पत्तो अबकारी खात्याक लागोंक ना. ह्या वाठारांत जी घडणुका घडल्या उपरांत सुरवातीक आमचे पेडणे अग्निशामक दलान आग विझयल्या उपरांत ही गाडी पोलिसांच्या ताब्यात दिली. पेडणे पोलिसांनी ती मागीर RTO त्या उपरांत अबकारी खात्याचे ऑफिसर त्या वाठारान आयले, तांच्यांनी पाहणी केली, पंचनामो केलो, पूण सोरो खंयच्यान आयिल्लो हाची कागदपत्रां नाशिल्ली. जे गाडयेन कंटेनरान कॅबिनान जे कितें आशिल्ले ते सगळे जळोवन खाक जाला. ह्या वाठारांतल्यान व्हडा प्रमाणात सोरो बेकायदेशीर वयता अशे अनेक तरेचे कागाळी आसात. फाटल्या दिसा 1 कोटीचो सोरो पेडण्या अबकारी विभागाच्या अधिकाऱ्यान धरिल्लो आणि होय आता व्हडा प्रमाणात सोरो कंटेनरासून व्हरपाचे काम कोणी तरी करताले आणि ह्या विशयी पेडणे जे अधिकारी आसात अबकारी अधिकारी ते उलोवपाक तयार ना. पेडणे पोलिसांकडे संपर्क साधल्यात, ते कॅमेरे समोर येवपाक उलोवपाक तयार जायनात. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर. अहमदाबाद शारांत एअर इंडिया विमान अपघाताचे प्रकरण ताजें आसतनाच गोंयांतूय काळीज पिवटान उडोवपी घडणूक घडली. मोपा विमानतळावेल्यान उड्डाण करतकीर इंडिगोच्या विमानाचो तोल गेलो. विमान सकयल येवपाक लागलें. पायलटान योग्य खबरदारी घेत विमान नियंत्रणात हाडलें, पूण लखनौ पावो मेरेन प्रवाशांनी जीव मुठीत घेवन प्रवास केलो. अहमदाबाद शारांत एअर इंडिया विमान अपघाताचे प्रकरण ताजें आसतनाच गोंयांतूय काळीज पिळवटान उडोवपी घडणूक घडली. ताचें जालें अशें मोपा विमानतळावेल्यान उड्डाण करतकीर इंडिगोच्या विमानाचो तोल गेलो. पायलटान योग्य खबरदारी घेत विमान नियंत्रणात हाडलें, पूण लखनौ मेरेन प्रवाशांनी जीव मुठीत धरून प्रवास केलो. गोंयच्यान इंडिगो कंपनीचे 6E6811 ह्या विमानान सोमारा दनपारा लखनौ वचपाक उड्डाण केल्लें. उड्डाण केल्या उपरांत कांय वेळान विमानाचो तोल जावन ते सकयल येवपाक लागिल्ले. विमान सकयल येवपाक लागिल्ल्यान विमानांतले प्रवाशी जिवाच्या आकांतान आड्ड्यो मारपाक लागिल्ले, पूण पायलटान योग्य खबरदारी घेवन विमान नियंत्रीत करून ते सुरक्षीतपणान लखनौच्या विमानतळाचेर देंवयले. ह्या विमान प्रवासातलो थरारक अणभव प्रवासी जॉली खान हांणी सोशल मीडियाच्या माध्यमांतल्यान मांडला. ऐकात तिचे म्हणणे. 2.25 घंटे की भयानक फ्लाइट के बाद अब हम लखनऊ ऊपर वाले की दया दृष्टि से लैंड कर चुके हैं. लेकिन आपको ये बता दूं कि जब ये जो फ्लाइट है 6C6811 ये गोवा से लखनऊ डायरेक्ट फ्लाइट है और ये 2.25 घंटे की फ़्लाइट है. लेकिन जैसे ही ये फ़्लाइट टेक ऑफ करी ये पूरे की पूरी फ़्लाइट ऊपर से नीचे अपसाइड डाउन आ गई. शायद ये वो महसूस कर सकते थे जो एयर इंडिया अहमदाबाद में क्रैश हुई है, उसके पैसेंजर्स महसूस कर सकते थे. आज हमने वही मौत का मंजर
महसूस किया। अब देख सकते हैं हमारे ठीक पीछे कितने सारे पैसेंजर्स हैं जो कि सब टेरिफाइड हैं और सब के सब इसी उम्मीद में थे कि किसी तरीके से घर पहुंच जाए। आखिर क्या ये मैनुअल ग्लिच था, क्या ये टेक्निकल ग्लिच था, क्यों नहीं कोई अनाउंसमेंट किया गया फ्लाइट में कि क्या वजह थी? क्योंकि वो जो टर्बुलेंस वेदर टर्बुलेंस बता रहे थे वो वेदर टर्बुलेंस नहीं था। इसमें कैप्टन बसंत, फर्स्ट ऑफिसर मोहसिन अनवर, इनके ऊपर जांच बैठनी चाहिए और इनसे ये पूछना चाहिए कि आखिरकार क्या वजह थी जो फ्लाइट इतनी बुरी तरीके से टेक ऑफ करने के बाद एकदम से नीचे आती है और भयानक टर्बुलेंस होता है। वो जो शर था वो शायद ऐसा शर भी हो सकता था कि शायद आज हम आपके बीच ना होते। इस पूरी की पूरी इंडिया को फ्लाइट में 172 पैसेंजर्स हैं और आप देख सकते हैं हर किसी को बस यही है, ये कोई बहुत अच्छी फ्लाइट किसी के लिए नहीं रही, क्योंकि ये जो 2.25 घंटे ना लोग सिर्फ भगवान से, ऊपर वाले से यही प्रार्थना करते रहे कि किसी तरीके से अपने डेस्टिनेशन पे पहुँचें। मेरा एविएशन मिनिस्ट्री से ये अनुरोध है, पीएमओ ऑफिस से अनुरोध है और ख़ास तौर से केंद्र सरकार से ये अनुरोध है कि आखिरकार इसकी पूरी जांच पड़ताल करनी चाहिए और ये जो कैप्टन बसंत हैं और फर्स्ट ऑफिसर मोहसिन अनवर हैं, इनसे पूछना चाहिए कि आखिरकार क्या हुआ था। फिलहाल हम लोग सेफली लैंड कर गए हैं, लेकिन अभी भी सबकी सांसें अटकी हुई हैं। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। गोंयचे पुलीस महानिरीक्षक म्हणून IPS केशवराम चौरासी यांची नेमणूक जाल्या। तशेंच तांकां कोलवाळ बंदखणीचो महानिरीक्षक म्हणून ताबो दिला। गोंय सरकारान हे विशीं मंगळारा आदेश जारी केला। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान हेणी आयज एक ऑर्डर काडलेली आसा आनी ह्या ऑर्डरीन गोंयांक नवो IGP दिल्लो आसा। पयलीं जो IGP आशिल्लो तो ओमवीर सिंग बिश्नोय हो जो IGP आशिल्लो तो फाटल्या म्हयन्यान म्हणजे मे म्हयन्यान गोंयच्यान तेजी ट्रान्सफर केल्ली आनी मे म्हयन्याचे 30 तारखेक तेणें लास्ट ड्युटी गोंया खातीर सर्व केल्ली। आतां जो गोंयांत नवो IGP येयला तेजें नांव आसा केशव राम चौरसिया। हो जो IGP आसा तो IGP म्हणजे इन्स्पेक्टर ऑफ जनरल पुलीस तशेंच इन्स्पेक्टर ऑफ जनरल प्रिझन हे जे दोन्ही जे चार्ज आसात ते केशवराम चौरसियाक दिल्ले आसात। सो ही आयची म्हत्वाची बातमी म्हणजे केशवराम चौरसिया जो आसा तो गोंयचो आयच्यान IGP असो अपॉयंट केल्लो आसा। केशवराम चौरसिया हो इन्स्पेक्टर जनरल पुलीस तसोच इन्स्पेक्टर जनरल प्रिझन हे दोन्ही चार्ज आसात ते ताका दिल्ले आसात। गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश आडारकर सयत हांव गौरेश गांवकर, पणजे। जमीन घोटाळ्याची एक प्रकरणां उक्ताडार येत आसात। आता राजधानी पणजेत सरकारी जमीन परस्पर कब्जो करपाचे प्रकरण उक्ताडार आयला। हो एक व्हडलो घोटाळो असून ह्या प्रकरणात FIR दाखल करपाचो आदेश मेरशेच्या सत्र न्यायालयान दिला। पाट्यार EDCचे प्लॉट आशिल्ले, तातूंतलो 25 नंबर प्लॉट परस्पर आपल्या नावार करून कांय जाणांनी रहिवाशी बिल्डिंग बांदपाक घेतिल्ली। सरकारी प्लॉट आपल्या नावार करपूच म्हळ्यार व्हडलो घोटाळो जावन आसा। या प्रकरणात घुसपिल्ल्या सगळ्यांचेर FIR नोंद करपाचो आदेश सत्र न्यायालयान दिला, अशें याचिकादार काशीनाथ शेटये सांगता। कांय जाणांनी जाल्यार प्लॉट भाड्याक घेवन ते विकले। हो व्हडलो घोटाळो आशिल्ल्याचें काशीनाथ सांगता। आयकात ताचें म्हणणें। एक 2 ऑर्डरी लास्ट सोमारा दीस ऑर्डर पास जाल्ले, आमी FIR मागलेले। आमी सगळ्यांनी मेळून 9 जाणांनी आनी 6 जाणांनी 9 जाणांनी मागलेले ते हेजेर मागलेले की EDCन ते पाट्यार 43 प्लॉट्स आशिल्ले, तेतून त्या प्लॉट्स तांणी ऑप्शन करपा जाय आशिल्ले आनी गव्हर्मेंट हाका आशिल्ले। ऑप्शन करून तुवें ते प्लॉट तुका यूज करपाचे आनी तेजो धंदो करून इफ यू वर डुईंग दॅट वे देन तुवें 50% अमावंट तो EDCक दिवंक जाय, तसो लॉस। आनी एक 25 नंबर प्लॉट आशिल्लो, तो 25 नंबर प्लॉट SBIक आशिल्लो, तो AB करून तांणी लोकांनी ते लिगल असिस्टंट आशिल्ले कोण तरी थंय एडवोकेट तिणें आनी कोण प्रेसवाल्याची बायल आशिल्ली शी वॉज अ रिकवरी एजंट, हेणी सगळ्यांनी मेळून तो प्लॉट आपल्या नांवार केलो आनी थंय आपल्याक लागून फ्लॅट बांदताले, वीच इज इम्पॉसिबल। तोय ताणें हें करपा जाय आशिल्लो आनी बोर्ड डज नॉट हॅव एनी हे टू ग्रांट सच अ हे। सो ते सगळ्यांक हें करपाचें आनी तो प्लॉट आपल्या नांवार करून आपल्याक घरा बांदपाक। ऑफिशियली यू कॅन बिल्ड रेजिडेन्शियल, तुवें स्वताक लागून तो फ्लॅट घेवन थंय करपा। इट कम्स अंडर करप्शन, दॅट इज ऑल्सो नेपडो आनी तेतून निर्जा बीन कितल्योश्योच हेज्यो केसीस आहा। सो आमी ते हे करून तांणी आज हांव मागीर इट वॉज फर्स्ट डिसमीस बाय द स्पेशल जज ऑफ हे, देन इट वेंट टू द हायकोर्ट अलाउड इट, देन इट केम डावन आनी आतां परती ऑर्डर पास केल्या की तांचे सगळ्यांचेर ते प्लॉटांचेर बीन FIR पास करप। वयल्यान ओपन स्पेस आशिल्लो पळय ते पॉलिटिशियन्स इनवॉल्व आहा, ते कोण ते सोदूंक जाय। तांणी 7.5% हॉटेलाक बीन वाडोवन दिले आनी कितें थंय हे केलें, ट्रान्सफर केल्या आनी रजिस्ट्रार हांकां सगळ्यांक आतां तातूंत इनवॉल्व कर। पयलीं तूं हें कर FIR आनी आमी अननोन लोकांचेर करतले आनी तांकां सगळ्यांक हाडटले।
हे करपाक एक आमकां एकूच हो प्लॉट पळय आख्खे प्रत्येकाक चान्स दिवपाक जाय आशिल्लो. हे आतां लिगल असिस्टंट आदोगाद बीन हांवें खावपा लागले प्लॉट हेतून कामाक आसता ते EDCचे लिगल असिस्टंट कितें उरले. अरे सगळ्यांक दिया मरे, गरिबांक दिया. हे आपल्याक तांकां रेजिडेंट दिवपा येना. EDC कित्याक गेले 5 रुपया कम्युनिदादा कडल्यान प्लॉट घेतलो आनी 43 तो प्लॉट आसा तो डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज आनी यांचो आशिल्लो. तुवें अशें करूंक ना. आतां कोणे डॅम्पोचे 2 प्लॉटा गॅरान विकल्या पळय तितले समज 1 कोटीक विकला 50 lakhs शूड कम टू EDC. ते दिवपूच ना. ते दिवंक जाय सगळे कोणे कोणे विकले आनी तांकां देर आर लीज. आतां स्पेसिसाचेर तो प्लॉट दिल्लो ताका धंदो करपाक अशें भाड्याक दिवन आमच्याच गव्हर्मेंटा कडल्यानूच पयशे काडले. सो दीज आर फ्रॉड्स, दीज आर मेजर फ्रॉड्स एंड स्कॅम्स. तांकां सगळ्यांक हाडूंक जाय, तांकां इन्व्हेस्टिगेट करूंक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. फोंडेचो व्यावसायिक संदीप चौधरीचे अपहरण केल्ले प्रकरणात आनीक 4 जाणांक फोंडे पुलिशेन ताब्यात घेतले. तशेंच अपहरणाचो मुख्य सूत्रधार भारत सोडून भायल्या देशात वचपाक भायर सरिल्लो ही माहिती पुलिसांक मेळ्ळे उपरांत तांणी मुंबय विमानतळार वतना वाटेक ताका धरलो. हे प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. Abduction case which was registered on 10th of this month, wherein one Marwari businessman who was abducted from Fonda area and he was taken to Karnataka. So multiple teams were formed in that, and initially our focus was on the safety of the abducted person, victim. So first we managed to bring him back safely from Karnataka, and as soon as he came back here, then we made again multiple teams, and we sent our team to various locations in Karnataka, and we managed to get hold of all the guys who were involved in that. So the main accused was actually he was on the way to go out of the country, but we intercepted his movement, and in the middle of the night we caught him and again we arrested him. So these are 2 important cases where Fonda Police subdivision has done a great job, wherein the murder which was almost blind, we managed to catch the accused within 24 hours, and also in the abduction case we not only managed to safely get the victim but also arrest all the accused in that. Main accused India छोड़ के बाहर गया, मिडिल ईस्ट में. उसको हमने अपने रास्ते में पकड़ा. He was trying to go to मुंबई एयरपोर्ट. तो हमारा जो बैंगलोर और मुंबई के बीच में नज़दीक हमारा जो पॉइंट था, हमारी टीम वहाँ डिप्लॉय थी. बिजनेस का लेन देन. आदलो मंत्री पांडुरंग मडकयकारान केल्ल्या लाच दिवपाच्या प्रकरणात गुन्यांव नोंदवपाचो आदेश सत्र न्यायालयान भ्रष्टाचारी विरोधी पथकाक दिलो. मडकयकाराच्या आरोपा उपरांत काशीनाथ शेटये सयत 7 जाणांनी सत्र न्यायालयान थाव मारिल्ली. सरकाराचे मंत्री फकत पयशे करपाक पेटल्यात. फायली क्लियर करपाकूय पयशे घेतात. आपणे एका साध्या कामा खातीर 15 ते 20 लाख दिल्ले असो आरोप आदलो मंत्री पांडुरंग मडकयकारान केल्लो. कोर्टाच्या आदेशा उपरांत भ्रष्टाचार विरोधी पथकाक ह्या प्रकरणाची चवकशी करची पडिल्ली. मात मडकयकाराची भलायकी स्थिर ना. गैरसमजुतींतल्यान तांणी चुकीची वक्तव्यां केल्यात असो रिपोर्ट ACBन कोर्टाक सादर केल्लो. हे प्रकरण मिटोवपाचो सत्ताधारी गटाचो यत्न आसतनाच काशीनाथ शेटये आनी हेरांनी उत्तर गोंय सत्र न्यायालयात धांव मारून गुन्यांव नोंद करपाची मागणी केल्ली. ते प्रमाण हे प्रकरणात गुन्यांव दाखल करपाचो आदेश न्यायालयान ACBक दिल्ल्याचे काशीनाथ शेटये सांगता. case he said that he has given a bribe of 15 to 20 lakhs. आता तेणे जेन्ना म्हणलां that is to be even a oral thing has to be considered as a FIR and registered and चौकशी. तुवें ते सेटिंगां करून तुका चौकशी करपाक मेळना. सो तातूंत ऑर्डर पास जाल्या की ताजेर FIR कर. ताणें जर खरें सांगलां जाल्यार तांकां घेवन यो. फट सांगलां जाल्यार ताजेर फॉल्स FIR जावंक जाय. सो क्लोज करतना समज ताणें ती क्लोज केली जाल्यार हेजेर 199 आनी हेतून आतां हें जावंक जाय FIR, आनी ताजेर सगळी चौकशी जावंक जाय. कोणें कोणें तेजे कडल्यान खंयच्या मनशान पयशे घेतले. आमी एक CD प्रोवायड केले. तेतून आहा जाल्यार ताणें पळोवपाचें तें. बट तेजे एक्शन जातली म्हणून दिसता तुमकां. आतां कोर्टाची CBI कोर्ट एज म्हणजे स्पेशल जज ऑफ एंटी करप्शन एज पास्ट एन ऑर्डर कोर्टांतल्यान आयला. सो दे हॅव टू गिव अ करेक्ट. न्हय जातलें काय ना आमी फॉलो करना. खंयचोय आतां रस्त्यार मर्डर जालो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकार. वाळपय शारांत आशिल्ले कांय 20 खांबे धोकादायक स्थितीत आसा. हे खांबे खंयच्याय वेळार कोसळपाची शक्यताय आसा. पयलींच पावसाचे दीस आनी फाल्यां कसली वायट घडणूक घडल्यार हाका जापसालदार कोण काय म्हणून थळाव्या लोकांचो प्रश्न आसा.
वाळपय शारांत आशिल्ले कांय 20 खांबे सामकेच धोकादायक आसात. कांय खांबे तर केन्नाय कोसळपाची शक्यताय आसा. वाळपय पुलीस स्टेशना लागसार आशिल्ल्या मुख्य रस्त्याचेर आशिल्लो खांबो सामकोच बागवला. जाल्यार दुसऱ्या वटेन जामा मशिदी मुखार आशिल्ल्या 20 खांब्याची लेगीत तीच परिस्थिती. हे विशीं मस्जिद समितीन पत्र वेव्हारा वरवीं 20 खात्याक कळोवन लेगीत कोणेच दखल घेतिल्ली ना म्हूण थळावे सांगतात. पयलींच पावसाचे दीस आनी फाल्यां कसली वायट घडणूक घडल्यार हाका जापसालदार कोण? 20 खात्यान बेगोबेग हाची दखल घेवन नवे 20 खांबे बसोवचे म्हणून मागणी जावपाक लागल्या. खांबो लायटीचो आसा आनी तो खांबो बँड जाल्लो आहा आनी हेका लागून आमी बी खूब वयर केल्ले म्हणजे आमच्या जमातीक बी सांगलेले जमातीन बी आमचे लेटर इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटाक केल्ले आहा. तेजेर तेंकां रिप्लाय काय मेळना. आतां प्रॉब्लम म्हणजे कितें हांगा ट्राफीक बी वाडलेली आहा आनी वायरी बी सकल आहा. तेका लागून कितें प्रॉब्लम जावंक शकता सगळ्याक. कित्याक ताची गाडयेचेर कॅरियर लागू शकता आनी हेज्या पयलीं एक 40 वर्सां हांगा जाल्ले ह्याच जाग्यार जाल्ले. हेच खांब्यार वायरीक लागून खांबो मोडून पडलेलो आनी एक बायल मेल्ली 40-45 वर्सां. तशेंच आनी जावंक शकता. तेका लागून हे पयलीं आमच्या गव्हर्मेंटान इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटान केअर घेवपाचें हेजे खांब्याचें. हा जो खांबा आहे इलेक्ट्रिकचा पोल आहे तो पोल इतका डेंजरस आहे की तो कधी कोलॅप्स होईल असं नाही. जर या संबंधी कोणताही ॲक्सिडेंट झाला त्याला जबाबदार कोण राहणार? पण तो एक तर पहिला वळणावर आहे, टर्निंग पॉईंटवर आहे. आणि दुसरी गोष्ट म्हणजे त्याच्यावर हाय टेन्शन लाईन गेलेली. तर समजा एखादा अपघात झाला, सफर झाली, त्याला जबाबदार कोण राहणार? त्याच्यात पहिल्यांदा म्हणून तो खांबा पहिल्यांदा हलवा. या याच्यात काय नाही, खाली सगळं ते गेलं आहे ना तो. आणि खाली पण तो जो सगळं हे गेलेलं आहे, इथे अंडरग्राऊंड केबलिंग घातलेलं. पहिल्यांदा जसं गटाराचं पाणी त्यातनं जातं आणि त्याची माती वाहून गेलेली आहे खालची. त्याची दखल घ्यावी संबंधित खात्याने. गोमंतक टीव्ही खातीर वाळपयच्यान सपना सामंत. आवाज गोंयचो बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मध्यानराती ते फातोड मेरेन आनी फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात. दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दीसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4